व्हडले भाट ताळगांव वाठारांत सुमार 3 म्हयने लोकांक फकत अर्दे वर उदक येता आनी ताचो प्रश्न सामको कमी आसा. ताका लागून ताका जाय तितल्या प्रमाणान उदक मेळना म्हूण लोक सामके तिडकल्या. उदक नाशिल्ल्यान ताका टँकर आपोवचो पडटा. बांदकाम खात्यान कागाळ करून लेगीत कोणूच काना मनार घेयना. हो प्रश्न बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केला. फाटले 3 म्हयने जाले कांय उदकूच ना. आमी टँकर हाडटा, कंप्लेनी दिला परेशान सांगता ते तेजे रिस्पॉन्स कांय ना. आनी टँकर म्हटल्यार कितले फावटी हाडटले? गव्हर्मेंटान सांगला 16,000 कितें उदक दितले. 16,000चे आमकां अर्दे सुद्दां दिले जाल्यार इतलो त्रास जावचो नासलो. 8,000, 7,500, 8,000 इतले दिले जाल्यार आमकां खूब जातालें आसलें. 16,000 नाका आमकां. एक घराक उदक पावंक इतलें तरी उदक दिवंक जाय न्हू गव्हर्मेंटान आमकां. उदकाचो भरपूर त्रास. कितले दीस टँकर हाडटाली? आतां कोरोना जालो, लोकांक काम धंदो ना, पयशे ना. टँकराक पयशे घालतले जाल्यार लोक कितें करतलो? कामूय ना हांगा लोकांक, उदकूय ना, लायटूय ना, कितें करतले लोक? लोकांक सारके खूब त्रास जाता. उदकाचो इतलो त्रास जाला की विचारपाचें ना. नळ येता फक्त अर्दे वर, 7 येता, 7:30 7:45 उदक वयता. ते बी इतलो बारीक उदक येता की एक 2,000 लिटरची टाकी सुद्दां भरना. त्या एरियेक उदक येना 15-20 दीस जाले. परेश शिरोडकारान कंप्लेन दिली, रिटर्न कंप्लेन एक दिली PWD, दुसरी दिली जेनिफर मोन्सेरात. 15 दीस जाले, ताजे कांयच रिस्पॉन्स आमकां ना. ताजे नंतर आमी टँकरी मागयल्यो तरी ताणें आमकां रिस्पॉन्स दिवंक ना. आतां उदक आमी खंयचें घेवपाचें? उदक येता, एक वर येता, पूण ताका प्रेशर आसना. हार्डली 200 लिटर सुद्दां उदक आमकां मेळना. इतलें आमी उदकाक त्रासान आसा.